स्पीकर सर, गोंयाक 2002 हैदराबादाक जेन्ना नॅशनल गेम्स जाल्ल्यो तेन्ना गोंयाक नॅशनल गेम्स अलॉट जाल्ल्यो 36 नॅशनल गेम्स टू बी होस्टेड इन 2011. म्हाका याद आसा की आय हॅड लेड ए टीम ऑन बिहाफ ऑफ द स्टेट ऑफ गोवा टू प्लीड फॉर द नॅशनल गेम्स एट हैदराबाद एट दॅट टायम. आनी सगळ्यो नॅशनल गेम डिले जाल्यो. 33rd वॉज डिलेड, 34th वॉज डिलेड, 35th वॉज डिलेड. Goa also got delayed, but ultimately I must congratulate the Chief Minister and Sports Minister. पूण निमाणे आज जातल्यो फाल्यां जातल्यो म्हणटा त्यो नॅशनल गेम सक्सेसफुली गोवा गव्हर्मेंटान होस्ट करून दाखयल्यो. This is important. Everybody appreciated the efforts put on for hosting the national games in the state of Goa. म्हणजे एक 6 महिने पयलीं सुद्दां लोक क्वेश्चन मार्क जातल्यो काय ना जातल्यो ना, पूण बऱ्या पद्दतीन जालो. इव्हेंट्स वेर व्हेरी गुड. इनॉग्रल इव्हेंट्स, क्लोजिंग फंक्शन, आय वॉज प्रेझेंट फॉर मेनी ऑफ द फंक्शन्स आनी बऱ्या पद्दतीन जाल्यो. म्हणजे सगळ्यांचें पार्टिसिपेशन, एवरीबॉडी. इनफॅक्ट मिनिस्टर हॅड कॉल्ड मेनी MLAs ऑल्सो फॉर डिस्ट्रिब्युशन ऑफ प्रायजीस आनी सगळ्यांक इन्वॉल्व करून घेवपाचो ताणें कोण आयले ना ते सोडून दी, पूण ताणें सिन्सियर एफर्ट केल्लो टू कॉल एवरीबॉडी. इवन ताणें म्हाका एक बरें दिसलें, ओल्ड प्लेयर्स आशिल्ले, ओल्ड प्लेयर्सांक सुद्दां तो विसरलो ना. ताणें आमच्या असोसिएशना कडल्यान आमचे कोण ओल्ड आसा तांकां आपोवन धाडून, कोचीस आसा तांकां गेस्ट केले, तांच्या हातांतल्यान प्रायजां दिली. कोण ब्युरोक्रेट्स आशिल्ले थोडे who had served Goa, तांकां आपोवन हाडून तांच्या हातांतल्यान ताणें प्रायजीस दिले. इट्स अ टायम टू रिकॉग्नायज देअर सर्विसीस वीच ही हॅज डन सक्सेसफुली. आनी म्हणून हांव खरेंच आय एप्रिशिएट द एफर्ट्स पुट ऑन फॉर नॅशनल गेम्स. स्पीकर सर, दुसरें हांवें पयर सांगिल्लें की नावेली किंवा मडगांव आनी नावेलीच्या बॉर्डरीचेर म्हणटा हांव ताका जो इंडोर स्टेडियम आसा, इंडोर हॉल आसा, तो एक्चुअली अत्यंत बऱ्या पद्दतीचो हॉल आसा. थंय पोरूं 5000 प्लेयर्स, बॅडमिंटन वेटरन प्लेयर्स, above 40, above 50, above 60, above 70, even above 70 people came to play. आणि 5000 प्लेयर्स म्हणजे इट जनरेट्स लॉट्स ऑफ बिझनेस फॉर द हॉटेल्स, बिझनेस फॉर द टॅक्सीज, बिझनेस फॉर द रिक्षास. म्हणजे सगळ्या हातूंतल्यान तर सगळ्या ती एरिया वॉज फुल ऑफ पीपल. आनी अत्यंत बऱ्या पद्दतीन ते वेटरन नॅशनल्स थंय जाली. ताजे फाटल्यान पयर म्हापशांय एक वेटरन हें जाल्लें चॅम्पियनशीप वीच ड्रॉज ह्यूज क्रावड. आनी म्हणून म्हाका दिसता थंय मातशें चड लक्ष घालून मिनिस्टरान, म्हणजे हांवें सांगलें तशें पयर एक कॅन्टीन थंय मिनिमम कॅन्टीन स्टार्ट. हांव थंय सकाळ फुडें स्पीकर सर वॉकाक वता सकाळ फुडें, आनी सकाळ फुडें थंय गर्दी आसता भुरग्यांची, कोचिंग चलता, हें चलता. फक्त थंय थोडे कडेन लिकेजीस जाता. तो कोणाक तरी इमिजिएट सांगून त्याचो ज्यो लिकेज जाल्यो जाल्यार ते वुडन फ्लोरींग पळय आसा बॅडमिंटनाचें, ते वुडन फ्लोरींग पेड्ड्यार जातलें. एक पेड्ड्यार जावपाक लागलें की मागीर ते सगळें वता. सो ते मातशें इमिजिएटली हांवें तांकां सांगिल्लें आसा, पूण मातशें एक इन्स्ट्रक्शन दिवचें अशी म्हजी इच्छा. दुसरो स्पीकर सर, आय ऑल्सो थँक द चीफ मिनिस्टर एंड द स्पोर्ट्स मिनिस्टर. हांव सदांच ह्या हावसांत रेज करतालो मडगांवच्या स्विमींग पुलाचे रिपेर्स, टॉयलेट सारके ना आनी कितें सारकें ना. अरावंड 1.5 crore ऑफ this tender, it was tendered. It is already, I think Minister has cleared the file. It has gone for approval of the Chief Minister. By today, tomorrow, it will be approved, I am told. And by next week, the work will start. Pool जाला, फक्त पुलाचे सायडीचे जे कितें आसा तेही आतां ह्या दिसांनी म्हज्या खातीर फुडल्या म्हयन्याक स्टार्ट जावपाक जाय. दुसरो एक इम्पॉर्टंट इशू जो हांवें ऑलरेडी रेज केला हियर, आय एम हॅपी दॅट स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा हॅज एडवर्टायज 2 स्विमींग कोचीस आनी बोथ आर लेडीज. सो हांव तें चड म्हत्वाचें की बायलांक वुमन कोचीस ताणें 2 एडवर्टायज केल्या. आनी आमकां असोसिएशनाक तांणी सांगलां की तुमी जाय जाल्यार तुमी मेल असोसिएशन तुमी करा, यू सिलेक्ट गुड कोचीस अलॉंग विथ द रिप्रेझेंटेटिव्ह ऑफ स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी आनी गव्हर्मेंट वील पे देम द दीस. इट्स अ गुड थिंग, फर्स्ट टायम इट इज हॅपनिंग. हांव त्या खातीर ताका थँक्यू म्हणटा. आनी एक आमचो एक हें आसा की स्विमिंगाचो एक इंटरनॅशनल इव्हेंट केन्ना तरी मडगांवच्या पुलाचेर जावचो. ताजे खातीर म्हजी एक रिक्वेस्ट आसा स्पीकर सर की एक बरो पूल जो आमी पयलीं एस्टिमेट केल्लो तो पुलाचो एस्टिमेट परत तो सगळो रेडी आसा, तोच एस्टिमेट अप्रूव करून टेंडर करचो अशें म्हजे मिनिस्टरा कडेन मागणें आसा. सो दॅट इन 27 हांव स्पोर्ट्सांतले रवींद्र भवन हाची न्यू कमिटी वॉज अप्रूव्ड
and new committee has really done well. म्हणजे रवींद्र भवन has become vibrant. It has got lots of activities चालू असता सामक्यो आनी ताका लागून it has become a vibrant place. In fact ते कॅन्टीन एका तेंपार फामाद आशिल्लें ते कॅन्टीन बंद पडिल्लें तें कॅन्टीन चालू जावन आतां ते कॅन्टीनांत भरपूर लोकांचो मुवमेंट जाता कॅन्टीनाक गर्दी जाता आनी कॅन्टीनूय बरे भशेन चलता. So I am also thankful to the government for reconstituting the Ravindra Bhavan and म्हाका इतलेच सजेशन आहा मिनिस्टरा की तांणी तांकां कितें जाय जाल्यार सपोर्ट दिवचो कितें खंयच्या लेवलाचेर जाय जाल्यार सपोर्ट दिवचो बिकॉज दे आर डुईंग गूड प्रोग्राम्स म्हणजे प्रोग्राम्स बरे जाता सगळे कडेन वातावरण बरें आसा. पयर हाजो एकादशीचो म्हणजे आषाढी हाजो एक बरो मोठो कार्यक्रम थंय जालो आनी लॉट्स ऑफ पीपल केम फॉर द प्रोग्राम ऑल्सो.